प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती आमी काँग्रेस पक्षान चीफ इलेक्शन ऑफिसर इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया गोवा हाका एक कंप्लेन आज केल्या ती म्हणल्यार BJPची 11 तारखेक जो तांचो राष्ट्रीय अध्यक्ष आसा अमित शाह एक स्टेटमेंट केलो BJPच्या राष्ट्रीय अध्यक्षान की जर नरेंद्र मोदीचे सरकार परत सत्तेर आयलें देशान जाल्यार इन्फिल्ट्रेटर्स जे आसा तांकां सगळ्यांक काडून भायर उडयतले म्हणून देशांच्यान एक्सेप्ट फॉर सम रिलिजन्स. इन्फिल्ट्रेटर्स म्हणटा ते दुसरे दुसरे देशाचे इन्फिल्ट्रेटर्स आसूंक शकता, घुसपेट आसूंक शकता, म्हणल्यार पाकिस्तानी आसूंक शकता, फाल्यां चायनीज घुसपेटी आसूंक शकता, फाल्यां बांगलादेशी इन्फिल्ट्रेटर्स आसूंक शकता. आमी जे आमच्या लेटरान सुद्दां मेन्शन केला जे एक्सेप्शन्स तांच्यांनी दिले जे इन्फिल्ट्रेटरांक आमी माफ करचे ना म्हणून ते ताणें एक्सेप्शनान क्रिश्चन्स किंवा मुस्लिम्स खंयच मेन्शन केल्ले ना आनी क्लियरली मेन्शन केला की ते NRC जी आसा ती संबंद इंडिया भर लायतले आनी इंडिया भरच्यान काडटले. आतां प्रश्न असो आसा की गोंयान सुद्दां भरपूर आमचे क्रिश्चन भाव आसा, मुस्लिम भाव आसा, विविध धर्माचे लोक आसा जे आमी आमचे इंडियेचे कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे संविधाना प्रमाणे आमी तांकां सगळ्यांक आमचे भाऊच म्हणटात. आता इन्फिल्ट्रेटरांक जेन्ना रिलिजनाचो कलर दिता, इन्फिल्ट्रेटरांक जेन्ना रिलिजियस बेसिसाचेर डिस्क्रिमिनेट करता तेन्ना एक फियर आनी एन्झायटी भंय प्रत्येक मनशाच्या मनात निर्माण जाता की फाल्यां आमकां भायले म्हणून उडयत जाल्यार कितें. आनी जर फाल्यां आमचे क्रिश्चन भावांक जर फाल्यां तुमी पोर्तुगीज म्हणले कित्याक गोंयांत पोर्तुगीज हाजे पयलीं आसले, फाल्यां जर तांकां म्हणलें की नासलेत म्हणून तुमी कित्याक एज इट इज तांची BJPची आनी तांची जी बेजीक आयडियोलॉजी आसा संघाची ती आमी पळयत जाल्यार तांच्यांनी सदांच म्हणला की हिंदू राष्ट्र ते सगळ्यांक समावून घेवपाचे मनस्थितीनूच नासता. ते परिस्थितीन जर अशी परिस्थिती गोंयान फाल्यां उद्भवली जाल्यार ती एक धोकादायक परिस्थिती जावंक शकता. हें सगळें आमी लक्षांत घेवन आमी जो स्टेटमेंट BJPचो लिडरशिपा कडल्यान आयला तातूंत एक कम्युनल डिस्कॉर्ड एक कितें म्हणटा धार्मीक भेदभाव जातलो आनी तातूंतल्यान जी भितीपूर्ण वातावरण तयार जातलें तें प्रिवेंट करपा खातीर आमी इलेक्शन कमिशना कडेन रिक्वेस्ट केला की इमिजिएटली तांचे लिडरशिपाचेर FIR रजिस्टर करची म्हणून पुलिशेक इन्स्ट्रक्शन दिवचें म्हणून.